गेली 25 वर्ष निस्वार्थ भावनेनं कसलीही अपेक्षा न ठेवता वन्यजीव प्राण्यांचं रक्षण करणारी ॲनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड ही संस्था बंद होईल का असा प्रश्न निर्माण झालाय। ही स्थिती नेमकी कशी निर्माण झाली, त्याचे परिणाम काय होऊ शकतात आणि ते टाळायचे असेल तर काय करता येईल याचा आढावा घेणारा हा स्पेशल रिपोर्ट। कधी खड्ड्यात पडलेला गवा, कधी कुळागरात, शेतात किंवा घरात घुसलेला किंगकोब्रा, तर कधी साळींदर, अशा असंख्य वन्यजीवांना नवजीवन देण्याचं काम ॲनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड ही संस्था करते। 1997 मध्ये सर्पमित्र अमृत सिंग यांनी स्थापन केलेली ही संस्था गोव्यातच नव्हे तर गोव्याबाहेर जाऊन सुद्धा प्राण्यांचे जीव वाचवण्याचं कार्य करते। पण काही महिन्यांपासून संस्थेच्या सदस्यांची सतावणूक चालली आहे। काही वन अधिकारी या संस्थेच्या सदस्यांच्या घरावर छापे टाकतायत, तर काही वेळा त्यांच्यावर पाळत ठेवून प्राण्यांचे जीव वाचवण्यापासून त्यांना रोखलं जातंय। या संस्थेचे सदस्य एवढी वर्ष स्वतःचे जीव धोक्यात घालून काम करतायत, त्यांना सहकार्य करायचं सोडून त्यांची होणारी सतावणूक ही लाजिरवाणी गोष्ट आहे। या पार्श्वभूमीवर सरकार आणि वनमंत्र्यांनी तातडीनं लक्ष घालून हे प्रकार रोखण्याची मागणी प्राणीमित्रांकडून होते। साधारण 2008 पासून हांव ॲनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचो मेंबर आसा आणि गेली इतली वर्सां हांव पळयता की सरान ज्या तरेन काम केलां, म्हणजे म्हाज्या पयलीं सुद्दां हांवें खूब वर्सां जे सरान काम केलां तें आयकल्लें, म्हणून हांव सरा कडेन रेस्क्यू करपाक गेलो, शिकपाक गेलो। तर गोंयांत कशें आसा की ॲनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाचे पयलीं खंयच्याय घरांत जिवाणें आयले, इंजर्ड एनिमल आयले, तर लोक पयलीं कितें करताले, आपल्या तरेन कितें तरी उपाय करताले, नाजाल्यार जिवाणें आयले कोण ना मारून उडयताले। सो गेल्या 20 ते 25 वर्सान हांव म्हणटा की हो बदल गोंयांत जालो। खंयचेय जिवाणें घरान आयले जाल्यार नंबर तरी सोदता, कोण तरी रेस्क्यूअर आसा काय सोदता। सो हो बदल, इतलो बदल जावपाक 20 वर्सां लागली आनी सगळे जे कश्ट आसा हे अमृत सिंग सराच्या कश्टांतल्यानूच जाल्ले आसा। बाकी जाणांनी काम केलां बारीक सारीक, पूण पयलो जो इनिशिएटीव घेवन खंबीरपणे हें काम केलें आनी ताच्या खातीर बरेच तांकां पुरस्कार आनी हें मेळ्ळे। ज्या टायमार हे हांवें आयकलें सरांचें की असो निर्णय घेवपा पर्यंत सर पावलो, इतलें एक्स्ट्रीम डिसिजन, तेन्ना अशें लक्षांत आयलें की खरेंच कितें तरी घडलां किंवा खरेंच खंय तरी त्रास जाता, हॅरेसमेंट जाता। कारण एज अ रेस्क्यूअर आमकां ह्या फिल्डान हॅरेसमेंट ही जाताच, जाता म्हणजे कशी तर आमी आतां शेड्यूल 1 एनिमल मगर आसत किंवा आनी खंयचे एनिमल आसत तेन्ना रेस्क्यू करपा जेन्ना लोक कॉल करता, आमी रेस्क्यू करपाक वता आनी तांकां सांगता की बाबा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो हें आसा, ते म्हणटा आमी 10 फावटी कॉल करून जाले, त्या वेळार जेन्ना कांयच उपाय ना तेन्ना मागीर आमकां वचचें पडटा। सो ताचे वयर उपाय म्हणून आमी खूब फावटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कॉन्टेक्ट केलो की आमी इतलीं वर्सां काम करता, वांगडा काम करुया, एकामेका पेक्षा हें करपा पेक्षा वांगडा काम करुया। रेस्क्यू सेंटर आसत, रिहेबिलिटेशन सेंटर आसत, हेजी खूब गरज आसा, मेडिकल ट्रिटमेंट आसा, पूण केन्नाच आमचे मागणी मान्य आसून ताजेर कांय लक्षूच दिवना पडलें। पॉलिटिकली केन्ना आमी कांय प्रयत्न करूं ना, पूण आमी एक NGO म्हणून खूब फावटी प्रयत्न केले। वयल्यान आमकां हॅरेसमेंटूच चड जावपाक लागले की तुमकां हक्क ना, आमकां फोन करून सांगप की तुमकां रेस्क्यू करपा अधिकार कोणें दिले, तुमचे कडेन कितें लिगल रायट आसा। म्हाज्या घरा स्वता सुद्दां रेड मारलेली आसा की तूं जिवाणी पोसता, तूं जिवाणी विकता आसत अशें। पूण काही लोक जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरे आसा तेंच्या खातीर मागीर आमचेर तसो कांय त्रास म्हणजे लिगल एक्शन जावना, कारण तांकां खबर आसा की हांव बरो आसा। आतां हांव स्वता वायल्ड लायफ बोर्ड मेंबर आसा, वायल्ड लायफ बोर्ड मेंबर आसून सुद्दां म्हाज्या हातान तशें कांयच ना किंवा म्हाज्या कितें हांव उलयतां ताका कांयच वालोर दिलो वचना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सुद्दां। उलयतालो की ह्या गोश्टीचेर एक परमनंट सोल्युशन कितें तरी काडुया फॉरेस्टा कडेन विचारून, की बाबा आमकां लिगल एक लेटर दिया ऑन रायटींग की तुमकां रेस्क्यू करपाक रायट ना। मागीर आमी फुडें कितें करपाचें तें पळोवया। ऑन पेपर आमकां कितें तरी जाय, ना जाल्यार तुमी सांगा की करपाक मेळटा थंय। सो अशें कितें तरी चालू आशिल्लें आनी त्या दरम्यानूच ही बी बातमी कळ्ळी की अशा निर्णया पर्यंत सर पावल्ले आसा। सो ताका लागून खूब आमी प्रयत्न केलो आनी सांगपाचो प्रयत्न केलो की कितले जरी हॅरेसमेंट केली लोक व्हॅल्यू दिनात, कशें आसा ज्यांच्या खातीर हें काम केल्लें आसा वायल्ड लायफ आनी सगळे रेस्क्यूअर जे आसा तांच्या मनान सरा बद्दल जो आदर आसा हो खूब आसा, म्हणजे ताका कंपॅरिजनूच ना। आनी सराक आमी परत परत सांगत आसा की तुवें जें सुरू केल्लें काम आसा, जरी तुका तातूंत भितर थोडोसो त्रास जाता, हॅरेसमेंट जाता आसत, आमी सगळे एक रावन नेटान तें काम फुडें व्हरुया आनी तुका कमीत कमी त्रास जातलो हेजी काळजी आमी घेता। गेली 25 वर्सां आमी
काम करता एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाक 25 वर्सां जाली. त्याच्या पयलीं पासून हांव काम करतालो आनी आमचे मित्र जे आसा शेजारी आहा ते. त्याच्या नंतर एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाची स्थापना जाली 1997. आनी इतके मेहनत करून इतके आमी कार्य करता पण आमकां मोबदलो जो आसा त्या बदलान जेन्ना आमकां अपमानास्पद वागणूक मेळटा तेन्ना खूब वायट दिसता. गेल्या फाटल्या दिसांतल्यान पयलीं हांवें ते तितकें हांव हें करिनासलो पण हालींच्या दिसांनी ते वाड जाली. डिपार्टमेंटांतल्यान तितकी वागणूक जी आसा ती पळोवपाक गेल्यार अशें दिसलें की आमी कितें तरी रॉंग करता काय कितें. आमच्या घरा कडेन अशें धाडपाक लागले की रेस्क्यू केल्लेले आसा पळय ते खंय. ऑलरेडी ते रिलीज केल्लेले व्हिडिओ आसा तरी पूण अशे प्रश्न जाले. त्या भायर तेच्या पयलीं अशे आरोप जाले तितून मन एकदम दुखी जालें की इतकी वर्सां काम केलें आनी म्हाजी जी रावपाची जिवनशैली जी आसा ती कांय चेंज जावना. हांवें कितें गाडी बंगले आनी तसलें कांय म्हाजे कडेन ना. जे कितें हांव गाडी सुद्दां घेतली जाल्यार दुसऱ्या कडच्यान आमी मागून घेता आमचे मेंबर्स आहा तेंचे कडच्यान किंवा ना जाल्यार मागीर भाड्याची व्हरता 4 व्हिलर आहा तेंचे कडेन 2 व्हिलर. आनी तरी आसतना अशे आरोप जे आहा म्हणजे इनडायरेक्टली म्हाज्याच मेंबराक अशें म्हणप तेन्ना खूब वायट दिसलें एक जबाबदार ऑफिसरा कडच्यान. त्या टायमाचेर इतकें दुख्ख जालें की इतकें काम करून फुकट. तरी मन हें जालें की कितें कितें करपाचें पूण प्रश्नाचें उत्तर सापडनासलें आनी तितूनच अशे एक एक प्रसंग जे येयले जे आयज अशेंच मनान येयलें की स्पॉट जे आहा जबाबदारी कोणाक तरी दिवपाची आनी हांव निवृत्त जावपाचें रेजिग्नेशन दिवपाचें. तशें हांवें म्हाज्या एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाच्या ग्रुपाचेर मॅसेजूय घातलो की एक कार्यक्रम आमी करता आनी तितून एक शॉर्टकटली अशें एक मॅसेज घातलो की कितें तरी हांव करपाचें आसा. एक निर्णय असो घेतात लोकांचो असो म्हणून हांवें केल्लो निर्णय म्हाका मनांतल्यान घेनासलो पूण तो राग पडलो आनी ताका लागून सगळ्यांक आपयलें. सगळे चडशे भुरगे हांगा पावले मॅक्सिमम. तांकां वायट दिसलें की हांव रेजिग्नेशन दिता. थोड्यांनी रडले ते फोनाचेर अशें करूं नाका म्हणून. कितें कारणां आसा कारणां तशीं 2 नासलीं. एक हे कारण आसलें आनी एक दुसरें कारण जें आहा तें म्हाज्या हेल्थाचे हेजेर आसलें. ते रिलेटेड टू हेल्थूय आसा. एटॅक जावपाचें हेजेर हें आसलें म्हाका म्हाजे हेजेर कारण हांव गोरक्षाच्या हितून जे कितें इन्फॉर्मेशन आनी कितें हें करता तें बी पार्ट आसलो. आनी म्हाका अशें दिसलें की फाल्यां जर म्हाका कितें जालें जाल्यार स्पॉट चलपाक जाय. आनी ताका लागून हांवें विचार केलो की ह्या माध्यमांतल्यान तांकां एक प्रस्ताव दिवपाचो की ह्या 2-3-4 वर्सांत कोण तरी काम जो असो करतलो ताका हे जे आसा ते स्क्वॉडाची जबाबदारी आमी दितले. त्या उद्देशान तांकां आपयलें. पूण ह्या मॅसेज घातल्या उपरांत जेन्ना म्हाका सगळ्यांचे येयले आनी तितून मातशें हांव खूब हें जालो दुख्खी जालो की हांव तांकां दुख्खी करता अशें दिसलें. तेंच्यांनी म्हाका खूब विनवणी केली की हे निर्णय जो आहा तो मातसो बदलपाचो. तो निर्णय चुकीचो आसा. म्हाकाय पडटा की तो चुकीचो आहा कारण इतकी वर्सां काम केलें. पण गव्हर्मेंट आनी आमचे डिपार्टमेंट जे आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंच्यांनी सदांच आमच्या स्क्वॉडाक दुर्लक्षीत केल्लें आसा. हॅरेसमेंट केल्लें आसा. अशें ते म्हणटात की जे तुमी रेस्क्यू करता ते कोणाक तरी आमचो स्टाफ थंय वयतलो. कोणाक तरी स्टाफाक तुमकां घेवन वयतले जाल्यार तुमचे स्टाफ आसा तरी कितले. पयलो म्हाजो प्रश्न आहा. तुमचे रुल्स कितें आहा ते म्हाका खबर ना. दाखोवंक ना केन्ना असो आमी केन्ना आयकूंक ना असो रूल आहा म्हणून. पूण जर आसा जर असो रूल जाल्यार तुमचे पयलीं तुमचे स्टाफ कितले आसा. आमचे मेंबर आहा ते 100च्या वयर आसा आनी प्रत्येक कडेन ते पावता. प्रत्येक दिसा जवळ जवळ आमकां कितलेशेच कॉल येता. अशें तुमकां दिसता जाल्यार आमी कितें रॉंग करता. नाजाल्यार घरा कोण जर आमचो मेंबर जर रॉंग करता कितें तरी तो खंय विकता आनी कितें अशें तुमकां जर दिसता जाल्यार तें तरी करा. करा तांकां. पण अशें हॅरेसमेंट करपाचें ना की तितूंतल्यान खूब मन दुख्खी जातलें. गोवा गव्हर्मेंटाच्या हितूंतल्यान हांव आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा तांकां रिक्वेस्ट एक म्हाजो आसा
फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर गोंयान आमच्या जे रेस्क्युअर आसा जे सोरोप धरपी भुरगे आसा 95% जे आहा ते एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडांतल्यान गेल्लेले आसा आनी थोडे भायले बी आसा. थंय जे भुरगे आसा तांकां डेली विजेसाचेर दिल्ले आसा. सो तांकां परमनंट हो जॉब क्रिएट करपाचो, कारण हो गरजेचो जॉब आसा. सो तेंच्या हातींतल्यान हें जावचें अशें, ह्या गव्हर्मेंटाच्या हातींतल्यान जावचें अशी म्हाजी इच्छा आसा. आनी गोंयचे जे भुरगे जे आहा पळय तांकां एक जॉब जर मेळ्ळो, कारण हो इमर्जन्सी जॉब आहा. आतां भुरगे कमी आसा.